तुमची पार्टी पाप करता जाल्यार पार्टी सोडून येयात, पूण गोंय राखपाक एकठांय येयात. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान आपाचें नांव घेनासतना आपा वाटेन तीर सोडलो. विरोधकां मदीं कितले मतभेद आसले तरी अधिवेशनात सगळे विरोधक एकामेकाच्या खांद्याक खांद लावन लोकांच्या हक्का खातीर झगडटात. तो एकवट परत एक फावट वेंचणुकेच्या वेळार दिश्टी पडपाक जाय. फातोड्या युवा शक्तीचे माचे वयल्यान युरीन हावेस उक्तायलो. माची जरी श्रीकृष्ण विजयोत्सव सर्तीची असली तरी पहिलेच खेपे एके माचेर काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आरजीपीच्या दिग्गजांक पळोवपाची संद फातोड्डेकारांक मेळ्ळी. गोंय पयलें, पक्ष उपरांत हें तत्व ह्या फुडें सांबाळचेच पडटलें असो सल्लोय दिल्लीच्यान गोंयांत येवन दोशी घालप्यांचें नांव घेनासतना युरीन दिलो. गोंयकारपण राखपाक नरकासुरांक उजो घालतलेच, गोंय राखतलेच, विजय सरदेसायान सांगलें. गोंय पयलें आमी चिंतपाक जाय. जे गोंयांत आज घडटा आनी कित्याक घडटा हेजे विचार आमी गोंयकारांनी, खास करून विरोधी पक्षाच्या सगळ्या पार्टींनी चिंतपाक जाय. विनिंग फॉर्म्युला सादें आसा. 34% वर्सेस 66%. आमचे मदें आमी कॉम्प्रोमायज करपाक जाय. आमी सदांच म्हणटा आनी कुशालकाय म्हाका दिसता विधानसभेन आमी जेन्ना एक ऑपोजिशन कशें झगडटा, आमचे डिफरन्सीस, आमचो इगो फाटी दवरून गोंय सांबाळपाक आमी जे प्रयत्न करता तेच प्रयत्न म्हाका दिसता आज विधानसभे भायर एक क्लियर कट मेसेज वचपाक जाय. सगळे पक्षाच्या अधिकाऱ्यांनी समजून घेवपाक जाय की आमकां जरी तर आमी डिवायड करपाक लागले जाल्यार हे जे साधारण 33 नारकासूर आहे, हे 33 नारकासूर गोंय पेटोय उजो आमकां म्हाका दिसता आमचेर पेटयतली. आमचे मदें थोडे नारकासूर आहे, तेंकाय आमी उलो मारताय. वेळ जायना आनी तुमी चिंतपाक जाय. गोंय जरी तर आमी राखतले, लोकांचो जो बरो एक गोंयभर एक रिस्पॉन्स आसा की तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय म्हणून. ही मेसेज म्हाका दिसता जे ह्या दिसांनी पाप करपाक सोदता तेंकां ही मेसेज हांव सांगपाक सोदता. पाप जरी तो तुमची पार्टी करपाक सोदता जाल्यार सोडून येया. आमी गोंयकार कशे एक जावपाक जाय. आमचे मदें फूट घालपाचो आनी एक पावट प्रयत्न जाल्लो आसा. खंयचे पॉलिटिकल पार्टीक म्हाका दिसता 40 मतदारसंघात सद्या तरी कॅपॅसिटी ना, पूण आमचे मदें एज आमी एक प्रिन्सिपल ऑपोजिशन पार्टी आमी चिंतला की सगळ्यांक एकठांय व्हरपाक. एकठांय जेन्ना गेले आमचे मदें डिवायड करपाक लागतले. ह्या मनशान चिंतपाक जाय जे दिल्लीचे मनीस हिंगा येता आमकां डिवायड करपाक. गोंय पयले, पार्टी आमगेल्यो मागीर. गोंय राखपाक आमी सगळे एके माचेर येतले अशें चिंतूंक नासले, पूण आयज गोंयांतल्या नरकासुरांक लागून हे पावल मारचें पडलें. आमी फातोड्डे आयल्यात हें पळोवन साबार जाणांक उजो लागतलो. हो उजो लावपाकच आमी एकठांय आयल्यात. ह्या उतरांनी मनोज परबान उजो घातलो. फुडली दिवाळी बरी वचची ह्या हेतान आमी सगळे विरोधक एकठांय आयल्यात, फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान सांगलें. आता फातोड्डा आसा म्हटल्या बरोबर फातोड्डे आमी पावतले आनी खुबश्या जाणांक उजो लागतले आमकांय खबर आसली. आनी जसो नरकासुराक उजो लायता तसो आनी खुबश्या जाणांक उजो लागपाक जाय म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसा. केन्ना चिंतूंक नासले की आमी सगळे एका स्टेजीचेर केन्ना तरी आसतले म्हणून. हांवें तरी पर्सनली केन्नाच तो विचार करूंक नासलो. पूण आयज असो वेळ येयला गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर हे प्रत्येक गजाल नरकासूर टायप गोंयांत जायत आसा. ज्या तरेन गोंयचे आमचे जमनी, गोंयचे आमचे जागे
हे दिल्लीकार येतात आणि काबार करता. एक नरकासुराचे द्रूप असा. या सरकाराचे कायदे जसं 39A असा, हो एक नरकासुराचे रूप असा. आयज या बीजेपीक जर या सरकाराक, गोंयकार विरोधी सरकाराक जर आमी लासेंतले उजो घालतले जाल्यार सगळे गोंयकारांक एकठांय येवचे पडटले. जेन्ना आमी एकठांय येतले तेन्नाच या सरकाराचो नरकासूर जो आसा, या बीजेपी सरकाराचो अहंकाराचो जो नरकासूर आसा तेका उजो लागतलो आणि तो उजो लावपाक जाय. हो जर उजो आमी ह्या फुडल्या इलेक्शनाक जर घालिना जाल्यार फुडल्या 5-10 वर्सांनी हांगा नरकासूर स्पर्धा जावची ना. हांगा रावण दहन आमकां करचें पडटलें. आमच्या सरकाराकडे पॉलिसी ना. हांव सरकाराचेर उलयता कित्याक हे जो टॅलंट हांगा येतलो, जो टॅलंट पळोवपाक हजारांनी लोक हांगा जमलेले आसा, ते टॅलंटाक वाव दिवपाक हे सरकाराकडे एक पॉलिसी ना. सरकार म्हणटा 80 लाख टुरिस्ट गोंयांत येता जाल्यार ते टुरिस्टांक आमचे नरकासुरा असले फ्लोट्स दाखोवपाक अजून मेरेन ह्या सरकारान एक पासून एंटरटेनमेंट झोन कित्याक करूंक ना. आमच्या भुरग्यांचे फ्लोट्स दुसऱ्या स्टेटींनी कित्याक पावना. आमचे फ्लोट्स पळोवपाक, आमचे नरकासुरा असले चित्रां पळोवपाक, आर्ट पळोवपाक, कल्चर पळोवपाक दुसऱ्या स्टेटीतल्या लोकांक हांगा कित्याक इन्व्हिटेशन जायना. हे जावपाक जाय, गरज आसा. आणि हे कोण करतलो? पॉलिसी. आणि गोंयांत गोंयकारांक जेन्ना व्हॅल्यू उरना तेन्ना आमची फुडली पिळगी धोक्यात आहा. फुडली पिळगी आनी तांचो फुडार साल्वार करपाक गोंयांत जें कितें करूंक जाय, जे खंयचे नरकासुराचो उजो लावंक जाय तो उजो लावपाकूच जाय. आनी तो कसो लागूंक जाय तो ह्यो स्टेजीचेर कळटा. एल्टरान सांगिल्लें आहा तोच फॉर्म्युला. पर्संटेजीचो फॉर्म्युला नांव वचना. पर्संटेज आतां जे भशेन गुंडा राज गोंयांत चल्ला, जे भशेन शेड्यूल्ड ट्रायब म्हळ्यार मूळ गोंयकाराच्या लिडराक खोंटांनी मारतात, तोंडाक शेण सारयतात, म्हळ्यार 10% गोंयचे जनतेचे तोंडाक शेण सारयतात. दिसा ढवळ्या राजधानीत जे भशेन चालू आहा ताचेर कळटा की गोंयांत गोंयकारांक कितें व्हॅल्यू आहा तो. वसंतदादा पाटलान एकदम एक स्टेटमेंट केल्लो, मुंबई महाराष्ट्रात आहे म्हणून, पूण मुंबईत महाराष्ट्र नाही म्हणून. ताजे वयल्यान शिवसेना म्हणटी आयिल्ली. मराठी माणसा खातीर आमी गोंयांत कित्याक न्हिदल्या? आमी कितें गोंयकारां भितर उजो ना? गोंयकार म्हणल्यार कितें आमी सारके थंडापणी? आमी दाखोवन दिवंक जाय की गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना कोणाची फुट्टा ती. आनी हे दाखोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. हे सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा. आनी खंयचोय पक्ष जर हे आपले कान बंद करून कानान इयर प्लग्स घालून आसा जाल्यार हे पक्षाचोय फुडार कितें जातलो तो 27 कळटलो. जे म्हणसर आमी चिते आहा, जे म्हणसर आमचे भितर कितें तरी उजो आसा, आमी एक जातले. आमी हे नरकासुरांक उजो घालतलेच आनी गोंयकारांक एक बरी दिवाळी दिवपा खातीर आमी जो एकवट करपाक जाय तो करतले.